गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समरिता खणगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. फेब्रुवारीच्या 14 वेर गोंय विधानसभा वेंचणुकेक तोंड दिवपाचें आसा. आचारसंहिता लागू जाल्या. 10 मार्चाक कोणाच्या गळ्यान सत्तेची माळ पडटली आनी कोणाचें सरकार सत्तेर येतलें हें स्पश्ट जातलें. ह्या फाटभुंयेर गोंयचो मुख्य वेंचणूक अधिकारी कुणाल हाणें मतदार आनी वेंचणुकांचे तयारीचे तपशील मिडिया मुखार मांडला. कोविड महामारीक लागून पोलीस बुथांची संख्या 1722 व्हेल्या. जे लोकांचे मतदार म्हूण नोंदणी जावंक ना तांणी आपलें नांव मतदार यादीत 18 जानेवारी मेरेन नोंद करूं येता. कोविड पेशंट जे हॉस्पिटलांत आसात वा होम क्वॉरंटायनांत आसात तांकां मतां मारपा खातीर पोस्टल बॅलेटाची सुविधा दितले. जर पोलिंग बुथाचेर कोणाक जोराची लक्षणां दिसल्यार तांकां PPE किट घालून मतदान करपाक लायतले. मुख्य वेंचणूक अधिकारी कुणालान सांगलें. 28 जानेवारीक उमेदवारी अर्ज भरपाची निमाणी तारीख आसतली. 29 वेर अर्जाची चांचणी जातली आनी 30 वेर उमेदवारी फाटीं घेवपाची निमाणी तारीख आसतली. We have published our electoral roll on 5th of January. As per the electoral roll, we are having 5,62,500 male voters, 5,93,960 female voters, and 4 third gender, which totals to 11,56,464 voters, and service voters are 298. Today we have 1,722 polling stations, which makes average polling station wise average size of voter is 672, which is among the lowest in the country. And if you divide it by 40 assembly constituencies, so we are having average voter size per assembly constituency is 28,912. The electoral roll for the any assembly constituency is frozen on the last day of nomination, so which is in our case is 28th of January 2022, and considering the time required for filing of claims and objections, so any form which is received up to 18th of January 2022 would be processed, that is after summary revision. If people are still filing, if still there are any voter which are left, we are open. Our channels like voter helpline app or national voter service portal are open. Even they can contact their BLO or 1950 in case they are facing any difficulty. We have increased the number of persons with disability voters to 10,318. And let me tell you that we had the meeting with the major NGOs yesterday. We are still open to tagging, and BLOs will be further making round and will be updating. So through this medium, I would like to request all the persons with disability voters to come forward, use the PWD app or contact your BLO and get tagged. Reason being that we are extending absentee voter facilities to PWD voters in addition to senior citizens and persons on emergency duty, which will be duly notified. So we would like that every sections of society must feel important stakeholder and must have participation in the upcoming election. Up to 15th of January, no Padyatra, no Nukkad meeting or no any kind of meeting will be allowed. So we will be strictly monitoring the guidelines of revised guidelines issued by Election Commission by all the political parties and the candidates. And right now our teams are in places to enforce model code of conduct in the public places from the defacement point of view. I would like to request all the stakeholders that there is a Goa Public Defacement Act, Goa Prevention of Defacement of Property Act 1988, which is very strict. So now onwards they should start adhering to it. All the stakeholders to ensure that they adhere to the law of the land. And let me tell you the defacement definition, which include impairing, interfering with the appearance or beauty, damaging, disfiguring, spoiling or injuring in any way whatsoever, and the word deface shall be construed accordingly. Property include any building, hut, monument, statue, water pipeline, public road, structure, wall including compound wall, tree, fence, post, pole or any other erection except at specified locations. And
collectors are empowered to do it, remove it. So we will be keeping the watchful eyes. We will be having 2 flying squad in every assembly constituency 24/7, and static surveillance team will be deployed at the designated locations. And now there is a C-Vigil app which is also included with the voter helpline app. So through these apps, citizens can report any kind of violations to the election authorities, and we will take action immediately. Publicity of criminal antecedent by political parties and candidates. We have been briefing the political parties in our monthly meetings, and even yesterday we had a workshop with the political parties. We have explained them different provisions made by the Election Commission of India in compliance to direction of Honorable Supreme Court. So they have to publish their criminal antecedents, national newspaper as well as local vernacular newspaper. Political parties have to give the reasons also when they are selecting any candidate with the criminal cases. So we expect that all the candidates and political parties will abide by these guidelines. We have been monitoring the law and order situation of the state with the state police nodal officer, and a master list of person with repeat offences have been prepared, and district magistrates and the SDMs have been directed to take immediate action depending on the severity under different provisions of the law, so that we should have a level playing field and people can vote without any fear or favor or inducement. Moreover, all the enforcement agencies are part of the election management now. So any kind of gift distribution or cash distribution will be under our scanner. Banks have been sensitized to report to any suspicious transactions. Income tax department investigation wing particularly, they have set up extensive teams here. So all these teams will be deployed from different departments like commercial taxes, like central GST, even RPF, CISF, all teams, Narcotics Control Bureau, Anti-Narcotics Cell of Goa Police. So these teams will ensure that no any kind of violation of Election Commission expenditure monitoring guidelines takes place, and anywhere if any information comes, we will take immediate action. गोंयांत फाटले 24 वरांत 1789 नव्या कोरोना केशींची नोंद जाली, जाल्यार एका दुयेंतीक कोरोनाक लागून मरण आयले. 170 जाण बरे जाल्ल्यान 8 जाणांक घरा धाडले. मरप्यांचो एकूण आंकडो 3531 पावलो. फाटल्या 24 वरांत 7693 जाणांचे कोरोना अहवाल तपाशिल्ले. 17 दुयेंतींक हॉस्पिटलांत भरती केल्यात. एक्टिव्ह केशींचो आंकडो 7549 पावलो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. दृष्टीच्या जीवरक्षकांचे प्रश्न सरकारान निमणेकडेन तडीक लायले. तांकां मनीस विकास संसाधनांत कायदेशीर भरती करतले. पळयात. 2 वर्सां जाली कंत्राटी पद्दतीन दृष्टीचे काम करपी गोंयचे 150 भुरगे बेकार आसले. तांकां फावो तो न्याय मेळपा खातीर ते तळमळटाले. निमाणे कडेन सरकारान तांकां थाकाय दिली. आयकयात स्वाती केरकराचें म्हणणें. पूण एकट्याकूय मेळोंक नासलो. तेज्या खातीर आज आमी लास्ट म्हणून परत एकदां हांगा कितें जालें, 2 जाण भुरगे आमचे अशें सुसायड करून हें जालें. आमी मेळपाकूच आयिल्लीं न्ही सीएम. आतां कितें करता? आज कोड ऑफ कंडक्ट लागलो जाल्यार आतां हेंची जबाबदारी कोण घेतलो हें आमी विचार. तुमी कितें आसा प्रोसिजर ऑलरेडी सगळो जाल्लो, फक्त ऑर्डर दिवपाचें आसलें आमकां. ऑलरेडी आपणें पयलीं हें केल्लें म्हणटालो तो प्रोसिजर कितें तेंच्यांनी सारकें तेंच्यांनी सिरियसली घेवंक नासतलें. पूण आतां तुमकां दिसता की आतां तेणी ऑर्डर्स तेणी हें केलां म्हटलां न्ही, इशू करता म्हणून सांगलां. आनी केन्ना सांग तुमकां हें? आतां तिनां आमकां मेळटा म्हणून सांगलां, चला म्हणून सांगलां ऑफिसांत ह्युमन रिसोर्साच्या. आनी थंय तुमी पळयात. ते नंतर आमी पळयतले आनी त्या नंतर परत आमी प्रेस घेवन आमी आमचे परत आमी सांगतले आमचें कशें कितें जालां तें. जाल्यार अशें आमकां आतां इंटरव्यू दिवपा जाय हें तसलें कांय ना. सगळें हें जाल्लो आसा. ओन्ली ती फक्त थंयच्यांतल्यान आमकां ऑर्डर मेळोंक जाय आनी ती मेळ्ळी काय आमचो इशू इतलो सादो इशू आशिल्लो न्ही तो. परत आमकां रस्त्यार येवपाची गरजूच नासली. हो जर पयलींच इशू सॉर्ट आवट जाल्लो जाल्यार इतलें आमकां लास्ट मिनीट पर्यंत आमकां हांगा झगडपाची गरजूच नासली आनी कितलेशेच भुरगे आमचे हे त्रास जाले ते त्रासूय जावचे नासले. सो आतां तरी म्हाका दिसता हांव सीएमाक थँक्यू, म्हणजे तेणें हे एश्युरन्स दिला. आतां फुलफील कसो जाता तो पळयता
आनी ताजे नंतर समज जर इन केस कशें हें जाता जाल्यार परत हांव प्रेसाक येतलेंच. ते कितले जाणांची आतां जाताली तुमचे? म्हणजे आतां कशें आसा ताका अमकेच हें आसा न्ही क्रायटेरिया आसा ते प्रमाणे कशें आमचें बसता पळय. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिग्स. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयची उदरगतीची गती कायम दवरपाक गोंयकार भाजपाचे स्पश्ट बहुमत आशिल्ले सरकार परत एकदा सत्तेर हाडटले असो विश्वास मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. आचारसंहिता लागू जाल्ल्यान सरकाराची नोकरभरती प्रक्रिया आसा त्या स्थितीत स्थगीत उरल्या अशी माहिती दोतोर प्रमोद सावंतान दिली. वेंचणुकीची तारीख जाहीर जातकीर आनी आचारसंहिता लागले उपरांत मुख्यमंत्री आपल्या तशेंच पक्षाच्या कार्याचेर उलयलो. फाटल्या 2 वर्सांत जायत्या संकटात तोंड दीत गोंयची उदरगत करपाचो यत्न केलो. आपल्या फुडारपणा खाला सरकारान केंद्र सरकारच्या मदतीन वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयल्यो. फाटल्या 50 वर्सांत राज्याची जितली उदरगत जावंक ना तितली उदरगत 6 वर्साच्या कार्यकाळात भाजपान केल्या. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. या सरकाराच्या कार्यकाळात जी ग्रोथ म्हणजे सगळ्या बाबतीतली ग्रोथ जी जाल्या ती हाज्या पयलीं 50 वर्सां केन्ना जावंक नासली. इतक्या मोठ्या प्रमाणात मागीर आमी टुरिजमच्या बाबतींत आसतले, रोड इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत आसतले, मागीर इवन दो इन एग्रीकल्चर इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत आसतले, हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत प्रत्येक सेक्टरात इन्क्लुडिंग द WRD ह्या सगळ्या सेक्टरात केंद्र सरकारांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात निधी आमी हांगा उपलब्ध करपाक शकले. The 96% of the utilization of the funds from the government of India आमी करपाक शकले. आणि हे सगळे करता आसतना सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जेका आमी म्हणटा हांवें मुद्दामून सांगता विच इज मॉनिटर्ड बाय द सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल वो आमी 7 नंबरा वयल्यान 4 एक्चुअली इट इज 3 नंबराचेर पावल्ले आसा. एके वाटेंतल्यान सरकारान केल्ली कामां आनी लोकाभिमुख काम, दुसरे वाटेंतल्यान संघटन या बेसिसाचेर सगळ्यांक कळोवन चुकला की भारतीय जनता पार्टीचो नारो 22 22 प्लस आसा. बट निश्चितच रित्या ताज्याय पेक्षा चड सीट घेवन पार्टी बहुमतात सत्तेत येतली हे विरोधकांक कळून चुकला. म्हणून तर विरोधक महाआघाडी आणि बाकीचे खंयच्यो युतीच जावचे ना आनी रॉंग युती फॉरवर्ड बॅकवर्ड सगळे वयर सकयल एकत्र करून एकत्र येवपाक लागल्या. म्हाका तांचे पडलेले ना. आमचो विश्वास गोंयच्या जनतेचेर आसा, आमचो विश्वास गोंयच्या लोकांचेर आसा, सामान्य गोंयकाराचेर आसा. पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत जो गोंयकार रावता तो हे फावटी भारतीय जनता पार्टीचे सरकार निवडून दितले. हांव सगळ्या जाणांक लोकांक आव्हान करता की तुम्ही विकासा खातीर तुम्ही स्टेबल गव्हर्नमेंट आमदार फक्त निवडून दिवच्या पेक्षा तुम्ही सरकार निवडून दियात आणि भारतीय जनता पार्टीचे सरकार पूर्ण बहुमताचे सरकार येतले. त्या खातीर एखादो दुसरो कॅन्डिडेट आपल्याक आवडोंक ना म्हणून मत मारिनासतर कोणीच रावचे न्ही. तर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा खातीर भारतीय जनता पार्टी ज्या 40 मतदारसंघात जे उमेदवार उभे करता तांकां समेस्त गोंयकारांनी मतदान करचे. मुख्यमंत्री म्हणून 3 वर्सांनी केल्ल्या कामाची पावती निश्चितच गोंयची जनता ही म्हाका दितली, आमच्या पार्टीक दितली हाजी म्हाका खात्री आसा. गोवा 365 ब्युरो. आचारसंहिता चालीक लागल्या उपरांत लेगीत काँग्रेसीची बसका जी चालू आशिल्ली ती पुलिसांनी थांबयली. वेंचणूक आयोगान मतदान जावपा आशिल्ल्या 5 राज्यांनी 15 जानेवारी मेरेन वेंचणूक मेळावे, रस्त्यावयलो प्रचार, कार्यक्रम आनी कॉर्नर मिटिंगाचेर बंदी घातल्या. हीरोगिरी करना का माइक काट नहीं कह रहे और माइक हमने परमिशन दिया हुआ है. परमिशन नहीं फोटो अभी लगा माइक करेंगे खत्म नहीं करना है. मैंने क्या बोला था नहीं करना है बस खत्म. मैंने दिया था. ये क्या है मजाक चल रहा है. आप बात करेंगे तो मेरा नौकरी है इधर, तुम्हारा नहीं है. तुम लोग अपना पेट भरने के लिए आए इधर. अरे आए सांगू ना त्याला मत करो. बोला है ना सर. नाही ना इधर 2 मिनिटं हँगर पाजू ना वोट दिला हात साहेब असं एक रिक्वेस्ट आहे तुका
परमिशन तो लिया हुआ है सर परमिशन तो लिया है कोण सांगले माझ्या स्टाफ आणि सर लड़का आहे माझ्या स्टाफाने रोजी कोण आणि आयचे कोकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. कोविड आनी ताच्या नव्या व्हेरियंटाचे फाटभुंयेर घेयत जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.